सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. जेजू तोय नाचलो आनी ताचे शिसूय तोय नाचले म्हूण ताणें देखले तेन्ना तो लोक होड्यांनी चोडून जेजूचे सोदीक काफारनावाक आयलो. तो तांकां तोडीर मेळ्ळो तेन्ना ताणें ताका म्हणलें, गुरूजी, तूं हांगा केन्ना आयलोय? जेजून ताका जाप दिवन म्हणलें, हांव तुमकां सोत सांगतां, तुमी कुणा देखल्यो म्हूण न्हय, बगर उंडे खावून दादोशी जाल्यात देखून तुमी म्हजे सोदीक आयल्यान. खावून सोरता तसल्या काणा खातीर त्रास घेवूं नाकात, पूण सासणाच्या जिविताक तगता तसल्या काणा खातीर त्रास घेयात. असलें काण मनशाचो पूत तुमकां दितलो, कारण देवा बापान ताचेर आपलो शिक्को मारला. तेन्ना तांणी ताका म्हणलें, देवाक जाय तसलीं कामां करूंक आमी कितें करचें? जेजून तांकां म्हणलें, जाका देवान धाडला ताचेर विस्वास दवरात. हेंच तें देवाक जाय तें काम. ताणें ताका म्हणलें, तशें जाल्यार तुजेर आमी विस्वास दवरच्या कसली खुणां करून आमकां दाखयशी. तुज्यान कितें करूंक जाता? आमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत मान्ना केलो. ताणें तांकां सुरगीचो उंडो खावूंक दिलो अशें बरयलोलें आसा. जेजून तांकां म्हणलें, हांव तुमकां सत सांगतां, मोइसेसान तुमकां सुरगीचो उंडो दिवूंक ना. तुमकां खरो सुरगीचो उंडो दिता तो म्हजो बाप. कित्याक जो स्वर्गार तावन देंवता आनी संवसाराक जिवीत दिता तोच देवाचो उंडो. ताणें तांकां म्हणलें, हो उंडो आमकां सदां दी. जेजून ताका म्हणलें, हांव जिविताचो उंडो. म्हजेशी येता ताका भूक लागची ना, आनी म्हजेर विस्वास दवरता ताका केदीच तान लागची ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाकाने तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, इस्रायल पोरसा देवाच्या मोगाची, ताचे आपुरबायेची ताणें विचून काडलेली पोरसा. ओरोण्यांत कशे भाशेन देव ताची भूक मारता तें आमी पयल्या वाचपांत आयकलां. इजिप्टांत फारोआच्या गुलामपणान जियेतालीं तेन्ना ही पोरसा रुदोन करतालीं. ती रोडटालीं, सुस्कार ती सोडटालीं, दुखी कोती ती आपल्या जिवितांत ती भोगतालीं. कोस धुमाळो तांकां भोगचो पडटालो, पिडापीड तांकां सोंसची पडटाली. देव ताचें रुदोन आयकता आनी मोइसेसाच्या फुडारीपणान इस्रायल पोरचेक सुटका फावो करता.
ही सुटका दिलेली पोरसां जेन्ना ती सियोनाच्या ओरोण्यांत पावली तेन्ना ही पोरसां मोजेसाचेर आनी एरोनाचेर ती गुणगुणूंक लागली आनी म्हणूंक लागली, हे उरपूंचेक ह्या ओरोण्यांत तुमी कित्याक हाडल्यान बुकेन मारून उडोवंक? आनीक ही पोरसां मोजेसाचेर आनी आरोनाचेर गुणगुणटात, ताका वायट उतरांनी पाचारतात, ताचेर ती बोगलाटां घालतात. ते सर्वेस्पोर देव पळयता आनी खेरीत भाशेन सर्वेस्पोर देव मोजेसाक एक निरोप दिता आनीक हो निरोप दिवन ताका सांगता, सांजेच्या 2 वेळां मदीं तुमी मांस खातल्यो आनी सकाळच्या वेळार पोटभर तुमी उंडे खातल्यो. हो उंडो आमकां खंय मेळटलो काय? तर म्हज्या मोगाळ भयणी भावांनो, आमच्यानी हांगासर हो उंडो आमकां खंय मेळटलो काय? आनीक हो उंडो आमकां बाप दितलो. आमच्यानी हांगासर एक प्रस्न वो विचार आमच्यांनी करूंक जाता. देवान इस्रायल पोरचे सवे इतलें बरेपण ताचे सवे केलां आसतनाय ही पोरसां देवाचेर आनी मोजेसाचेर कित्याक गुणगुणली काय? ह्या प्रस्नाचो जबाब म्हणल्यार देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचलो, पूण मनीस आपूण देवा सारक्याचो न्हय, पूण देवाक आपल्या सारक्याचो करूंक सोदता. दुसऱ्या उतरांनी आमच्यांनी म्हणूंक जाता, मनशान देवाची खुशी करूंक जाय आसली, पूण मनीस देवाची खुशी न्हय, पूण देवान मनशाची खुशी देवाक मनशाची खुशी करूंक लायता. तर म्हज्या मोगाळ भयणी भावांनो, जेजू आपलो भौशीक मुनियारीपण चलयतालो तेन्ना जायतो लोक ताचे फाटल्यान वेतालो. ताणें केलेलीं विस्मितां, अदीक करून पिडेस्तां सवें केलेलीं ओचोऱ्यां विस्मितां ते पळयताले. आनीक खेरीत भाशेन जेजू लोक ताच्या फाटल्यान वेतालो आनीक लोक ताच्या फाटल्यान वेतालो देखून लोक जेजू ताका चुरचुरतालो. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत खेरीत भाशेन आमी आयकलां, जेजू हे उरपोंजेची कुडीची बुकेची कुडीची गरज वळखून घेता आनी 2 मासल्यो आनीक 5 उंडे घेवन तो ताच्या पोटाची भूक मारलोली आमी आयकलां. पूण जेजू हे विस्मितां करून पोरचेचें मन संवसारी वाटेन न्हय, आनी त्याच पासत जेजू म्हणटा, ह्या संवसारी खाणा खातीर तुमी त्रास घेवं नाकात, हे संवसारी खाणा भाशेन तुमी जाय नाकात. पूण अदीक करून जेजू व्हडत्या देण्याचे वाटेन ताका ओडून व्हरता. जाल्यार म्हज्या मुखार भावा भयणीनो, हो उंडो आमकां खंयसर मेळटा आनी त्याच पासत जेजू म्हणटा, सोरतात असल्या खाणा पासत तुमी त्रास घेवं नाकात, पूण सासणीक जिविताक पावयता त्या खाणा पासत तुमी त्रास घेयात. तर म्हज्या मोगाळ भयणी भावांनो,
जेजू 2 उंडे आनी 2 मासली घेवन 5 उंडे आनी 2 मासली घेवन तांकां वाटली. आनी जेन्ना लोक जेजू सोरशी एकठांय जाल्लो तेन्ना लोक जेजूक म्हणटा, मोजेसान आमकां ओरण्यांत देवान आमकां उंडो फावो केल्लो. सुर्गीचो उंडो ताणें आमकां दिलो. तेन्ना जेजू म्हणटा, तो सुर्गीचो मोजेसान तुमकां दिवूंक ना, तो देवाचो उंडो म्हूण जेजू स्पश्टपणी तांकां सांगता. आनी कितें भाशेन जेजू म्हणटा, हांव जिविताचो उंडो. पयले सुवातेर आमी जाणा जावंक जाय, आमी उंडो म्हणटाना ताची आमी सोजमणी घेवंक जाय. पयले सुवातेर तो देवाचो उंडो, उपरांत हांव जिविताचो उंडो. मोजेसान तांकां देवाचो ओरण्यांत तांकां देवाचो उंडो फावो केलो. आनी देवाचो उंडो म्हणटा आसतना आमकां 4 वस्तू स्पश्ट जातात. हो देवाचो उंडो आत्मीक म्हणटच तो देवा कडसून आयला. हो उंडो देव सोयबाचो म्हणटच तो सासणीक जिविताचो. हो उंडो एक वस्त न्हय, ती एक व्यक्ती. हो उंडो देवान दिलोलो म्हणटच तो फकत देवान दिवूंक जाता. आनी जेजू उपरांत म्हणटा, हांव तो जिविताचो उंडो. हांव तो जिविताचो उंडो. जिविताचो उंडो म्हणल्यार जशे भाशेन उंडो कुडीचे प्रसण काण जावन पोटाची भूक मारता, तांकां गोट करता, घोटाय दिता, रूच वाडयता, तेच परी जेजू आपलून जिविताचो उंडो जावन तेंच करूंक सोदता. जेजू उंडो कुडीची भूक मारता, पूण जेजू जिविताचो उंडो जावन अदीक व्हडतें तो करूंक सोद करता. तर म्हज्या मोगाल भयणी भावांनो, जो कोण जिविताचो उंडो खाता तो जेजू सोबे एकवटान आसता. जेजू सोबे आसप म्हणल्यार आमचें वायट जिवीत, ज्यो आदल्यो चाली आसात, आमची चिंतनां आसात, फटिंगपणां आसात, वायट वंदावण्यो आसात, दुस्मानकायो आसात, वेगळोचार आसा, हें सगळें आमी सोडून दिवंक जाय. आनी एक नवसल्लो मनीस हांव जावंक जाय. म्हज्याच भितर हांवें वचून बरेंच कृपेचें जिवीत हांवें जिवंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. आनी हे भाशेन हांव नवो मनीस जावंक जाय. तर म्हज्या मोगाल भयणी भावांनो, हो जिविताचो उंडो आमकां पवित्र मिसाचे भेटेन मेळटा. जॉन मारी वियानी म्हणो, पवित्र मिसाचे भेटे परस व्हडतें आनी कांयच ना. आनी आसलेलें जाल्यारूय देव आमकां दिले बगर रावचो नासलो. पवित्र मिसाची भेट जावन आसा क्रिस्ती धर्माची ओरोंब आनी तेंगशी. आनीक ह्या 2 मेजाचेर आमकां जेवण वांट्टा. उतराचें मेज आनी बलिदानाचें मेज. ह्या बलिदानाचो फळ, ह्या जेवणाचो फळ आमकां फावो जातलो जाल्यार पवित्रतायेन, कृपेन, भावार्थान आमी मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक जाय. हो जिविताचो उंडो
मुनियारी याज्ञिकपणाच्या हातांतल्यान आमकां मेळटा. जॉन मारी वियानी अशें आसिसाच्या फ्रांसिसाच्या उतराचो उगडास करून म्हणटालो, जर म्हाका एक याज्ञीक आनी एक बडवो बरोबर मेळ्ळे जाल्यार हांव याज्ञिकाक पयलो मान दितलो. याज्ञीक मुनियारपण एक देवाचें देणें. त्या मनशान आपलेच वस्तूंकी घेवूंक जायना. तें देवाचें देणें. तें देवातान येता. तें देव आमकां दिता. देखून आमी देवाच्या हातांतल्यान घेवूंक आमी तयार आसूंक जाय. तर म्हज्या मोगाळ भयणी भावांनो, आयज आमकां हो सेवा धर्म खरीत भाशेन जेजू जिविताचो उंडो खावून आमचें जिवीत ताचे सारकेलें जावून ताचे भाशेन आमचें जिवीत करूंक आमकां आपयता. म्हज्या जिवितान आमी सदांच सोरता तसल्या काणाक पासत आमी त्रास घेवूंक न्हय, पूण सोरना तसल्या सासणीक जिविताक पावयता त्या काणा पासत आमी त्रास घेवूंक फावो. आनी त्याच पासत जेजू आयच्या शिववर्तमानान म्हणटा, हांव तो जिविताचो उंडो. म्हजेशी येता ताका भूक लागची ना आनी म्हजेर विस्वास दवरता ताका केदीच तान लागची ना. तर आमी सदांच जेजूशी येवन आमच्या भूक मारुया आनी ताचेर विस्वास दवरून आमच्या आत्म्याची तान आनी बागुया.